आम्ही आता पाहणी केली आसात आणि इन गोवाचेर हो न्यूज तयार केला आसा आणि उदय दयकर हे काम बरें करता हांगा आणि हेचे पयलीं आमी एक न्यूज केल्लो हांगा आणि हांगा सगळे गटाचे भरले तेन्ना हांगा निवळ केले. आतां पयलीं हांगा ब्रह्माचें देवूळ आसा आनी आमचें हिंदू धर्माचें देवस्थान आसा आनी हिंदू देवस्थानाच्या मुखार जे गटर भरले पळय न्ही ते पळोवपाक अशी किडी पळप आनी किम्स तयार जाल्ली आसा. आतां हेचेर प्रशासन केन्ना लक्ष घालतलें की जेन्ना जेन्ना हे इन गोवाचे वयर जेन्ना न्यूज तयार करतात तेन्ना हे प्रशासन जागी जाता काय. हे देवळाची आतां इतली गटर भरलेले आसा तितून भितर गटरां भितर बाटली आसात. बाटले सगळे संडासाचें उदक आनी हे सगळे बिल्डिंगेचें उदक येयल्लें आसा आनी हे तयार आनी रेडी करप हें तेच कळना कित्याक गटारचें उदक पावसान जर पळय जाल्यार पावसान सगळें भरून हांगा भरून हे जे हे सायडीन लोक येता वयतात ते लोक हे घाणींतल्यान वयचें पडटा लोकांक. किती दीस तुका हे जे मच्छर जाले आसा डेंजर आसा काय ना जिवा खातीर? हे डेंजरस हे हेल्थ डिपार्टमेंट पळोवपा जाय हरशीं. आतां हे हेल्थ डिपार्टमेंट कितें करता आतां बाकीचीं कामां सगळें हेल्थ डिपार्टमेंट हें हेल्थ डिपार्टमेंट दिश्टी पडना हेचे किडी जे पडल्या आनी किमची तयार जाल्या आतां हेचेर रोग जावपाची शक्यताय आसा. नमस्कार, आमी कुडचड्यार आसा. कुडचड्यार बस स्टँड जो आसा मेन बस स्टँड कदंबा ते सायडीन आसा आनी तुमी पळयता हांगा जर पळयत जाल्यार ह्या बिल्डिंगेची सिवरेज जी आसा ती कशी पद्दतीन व्हांवोन जी आसा ती मेन रोडार येयल्ली आसा. मुद्दो इतलो आसा की हांगा जें आसा आमी सदांच म्हणटा हिंदू जे आसा ते देव देवतांक एक मानता रिस्पेक्ट दिता आनी तेजी पुजा अर्चना करतात आनी तुमी जर फाटल्यान जर पळयत जाल्यार ब्रह्माची एक बारीकशी घुमटी आसा आनी ती कितली तरी पुर्वज काळांतले पासून ती आसा आनीक तिजी पुजा जी आसा ते हांगचे लोक जे आसा दुकानकार आसा तेवूय करतात. पूण ही तांकां घाण दिसना काय कितें असो एक प्रश्नचिन्ह जो आसा तो निर्माण जाता. कारण वारंवार नगरपालिकेक सांगून सुद्दां हें निवळ जायना. आमी हेची पयलीं प्रसन्न बेंडेक सांगलें तेजे नंतर खंय तरी निवळ जालें. परत एकदां घाण जी आसा ती हांगा उत्पन्न जाल्या निर्माण जाल्ली आसा. दुसरी जी आसा हांगा जे तुमी पळयता उदका वयर आसा जे आमी मच्छर आसा तेजो पैदावास जो आसा तो जाल्लो आसा. म्हणजे हे सायडीन जी दुकानदार आसा किंवां इस्कॉलाक जी भुरगीं वयता ती सगळीं ह्याच मार्गान परत बस स्टॉपार येता. सगळो लोक आसा तो ह्याच हेजो रस्त्याचो यूज करता. म्हणजे हांगा जर मलेरिया सारको किंवां डेंग्यू सारको जर रोग जाय जाल्यार अनेक लोकांक जो आसा तो त्रास जावपाक शकता. भुरग्यांचो ह्युमिनिटी हें आसा तो ह्युमिनिटी खंय तरी कमी आसल्या कारणान तांकांय हो बेगीन झटको बसपाक शकता. हेल्थ डिपार्टमेंट सुद्दां हेजें कांयच लक्ष ना. हेल्थाक जर पडोनूच गेलो ना हेल्थाक अशी वारंवार गटरांक जे मच्छर पैदावास जाता तेजी सुद्दां हें दिवन केन्ना हेल्थ हो केन्ना एक्टीव जायना. ताका लागून खंय तरी प्रो एक्टीव हो हेल्थ डिपार्टमेंट हेचो वचपाक जाय आनी तेणी हांगा जाता तितले बेगीन लक्ष दिवपाचें. आमी आतांच इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान आमी आतां जो CP आसा प्रसन्न बेंडे हेजी कानार ही गजाल घातली आसा तेणी सांगला आपूण तात्काळ एक्शन घेतलो. आतां एक्शन घेतलें केन्ना ही तितली वाट पळोवपाची गरज आसा काय लोकांच्या जिवाचेर खेळपाचें काम जें आसा तो हेल्थ डिपार्टमेंट करता हें पळोवपाची तितलीच गरज आसा. इन गोवा खातीर उदय दयकर कुडचडे.